हे ह्या वर्सा पयली खेपेक फुल्ले 1 म्हयन्या पयलीं खूब कळे आयिल्ले ते सगळे गळून गेले कळे आनी हे आतां इतले पिकल्यात आनी हे 2 आनी आतां परत हे पळय आतां परत हे कळे आयल्यात कळे आयल्यात 2-3 हजान आयल्यात थोडे मोठे आसा स्टेप बाय स्टेप आनी बारीक येतात हे पळय हे पळय हे पळय येतात हे पळय खूब येतात 2-4 फुलांनी येतात पळय 2-4 फुलांनी येता बारीक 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 पळय